संसड्यार मुखेलमंत्र्यान 23 एप्रिल 2024 सुरू केल्लो गॅसिफिकेशन प्लांट पुराय क्षमतेन सुरू ना अशें मडगांव ब्लॉक काँग्रेसीन म्हटलां। हे सुवातेचो नियाळ घेतले उपरांत काँग्रेस फुडाऱ्यांनी सांगले, हो प्रकल्प जाय तितलो कोयर हाताळूंक शकना। उरिल्लो कोयर आनी भौशीक पयशांचो संभाव्य गैरवापर हाचेर हुस्को उक्तायलो। काँग्रेस ब्लॉकान स्वतंत्र तपासणी करपाचें आवाहन केलां। दिसाक 10 टन सुको अजैविक कोयर हाताळपाचो आशिल्लो हो प्रकल्प पुराय क्षमतेन चलना अशें काँग्रेस ब्लॉकाचो निमंत्रक सावियो कुतिनोन प्रसार माध्यमां कडेन उलयतना सांगलें। ह्या जाग्यार फकत थोड्या प्रमाणांत उरिल्ली फ्लाय ॲश आसा अशें ताणें नदरेक हाडून दिलें। राखेन अर्दभर आशिल्लें प्लास्टीक सांपडल्यार हो प्लांट आपल्या इत्सा आशिल्ल्या तापमानाक पावूंक ना अशें दिसता असो दावो केलो। तशेंच प्लांटाची सांगिल्ली ताक आनी फ्लाय ॲशाची अपेक्षीत मात्रा मतीन घेतल्यार तो उगडल्या उपरांत खूब चड उरिल्ली राख आसूंक जाय अशें कुतिनोन सांगलें। आमी हांगा संसद्यार येवपाक कारण म्हणल्यार प्लांट गॅसिफिकेशन प्लांट म्हण हें केल्लो एप्रील म्हयना आज 79 डेज जाले हो इनॉग्रेशन केल्यार चीफ मिनिस्टर PWD मिनिस्टर आनी सामके व्हडले सगळे हायफाय आसले तितले हांगा इनॉग्रेशना आयिल्ले आनी एज पर स्पेसिफिकेशन कंपनीचे स्पेसिफिकेशन अनाउन्स केल्ले ते प्रमाणे दिसाक 10 टन हो ड्राय वेस्ट आसा तो थंय डिस्पोज करपाक जाता डिस्पोज लासता ते आनी 10 टन सपोज डिस्पोज जालो जाल्यार 500 kg फ्लाय ॲश तयार जाता। सो आज 78 डेज सपोज जाले जाल्यार टोटल फ्लाय ॲश जावपाक आशिल्लो 55,000 kg। सो आमकां जो दिश्टी पडटा तो फाटल्यान आसता आनी वॉट इज 500 kg म्हळ्यार कितें एक वॉल्यूम लोकांकूय एक रियलायज जावपा खातीर 500 kg फ्लाय ॲश तो लूज आसता म्हळ्यार एक 700 लिटरां उदकाची टांकी तेजी सायज विज्युअलायज करा आनी तुमकां कळून येतलें की तितलो सुमार दिसाक वेस्ट तयार फ्लाय ॲश तयार जावपा जाय। सो हांगा 78 तसले 700 लिटराचे टँक भरपा सारके हें आसपाक जाय आशिल्लो फ्लाय ॲश आसपाक आशिल्लो तो हांगा ना सामकें क्लियर दिसता पडटा समजला। सो हेजो हें एकूच कन्क्लुजन जाता की हांगा 10 टन पर डे डिस्पोज जायना हें सामकें क्लियर दिसता पडटा। सेकेंडली हो जो फ्लाय ॲश पळयलो जाल्यार हाजे इट जाता म्हणटा ते ब्रिक्स करता म्हणटा ब्रिक्स कंपनी करना म्युनिसिपालिटीन करपाचें म्हणटा हाजे कसले सुमार ब्रिक्स जातले ते आमकां कळना। सो हें परतून सेग्रिगेशन करपा जाय तेजें फायन मटेरियल काडपाक तितून सिमेंट मिक्स करून मागीर तेजें ब्रिक्स करपाचें हें अशें आसा समजलें। सो हें आनी एक प्रकरण आनी मागीर तेजें सेग्रिगेशन केले उपरांत जो वेस्ट उरतलो तो डिस्पोज करपाक आनी एक प्लांट जाय पडलो। सो हे कसले सुमार गोड बंगाल आहा तो सामकें दिसून येता। म्युनिसिपालिटी कितले पे करता 7.5 crores ह्या प्लांटाक म्युनिसिपालिटीन 7.5 इयर कितें पे करता टोटल इन्क्लुडींग मेंटेनन्स आनी ऑपरेशन टोटल 7.5 एक वर्स crores ना टोटल 5 वर्सां 5 years फॉर 5 years 7.5 crores असो हे आमी टायम टू टायम कित्याक अवेरनेस करपाक सोदता की आमी फक्त लोकांक जागोवपा जाय मडगांवकारां स्पेशली तेजे भायर आख्या गोंयच्या लोकांक की तांचो टॅक्साचो पयसो कशे भाशेन हे आमचे ऑथॉरिटीज इनवास करता ते आमकां दाखोवपा जाय आनी तांकां जागे करपा जाय। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार। गोंयांत आयज वट्ट 6.35 लाख रुपया परस चड अशी 3 ऑनलायन घोटाळ्याची प्रकरणां मुखार आयल्यात। फटवणुकीच्या घडणुकांनी वाड जाल्ल्यान बऱ्याच जाणांक हाचो फटको बसता। लोकांच्या घामा कश्टाचे पयशे अशेच ना जायत रावतात। हाचेर आळाबंद लागतलो? संबंदीत हाचेर कायम स्वरुपी उपाय येवजण काडटले काय ना लोकांक प्रस्न पडला। पयलीं नुवे सालसेत हांगाचे एके बायलेक अर्दवेळ नोकरे खातीर फेसबूक जायरातीक जाप दिल्ल्यान 4.47 लाख रुपयांचे लुकसाण जाल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या। दुसऱ्या प्रकरणांत काणकोणांतल्या भाटपालांतल्या एका मनशान आपले डिव्हायस अपडेट करपाच्या निमतान आपल्या फोनाचेर धाडिल्ल्या लिंकाचेर क्लिक केल्ल्यान 90,000 रुपया गायब जाले। तिसऱ्या प्रकरणांत काणकोणांतल्या माशे हांगासरल्या मनशाक अनवळखी लोकांनी ताचो फोन हॅक करून ताच्या बँक खात्यांतल्यान पयशे ट्रान्स्फर केल्ल्यान 98,500 रुपयांची फटवणूक केल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या। गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।
एका गिरायकान भांगराची सरपळी विकती घेवपा खातीर बनावट NEFT फारीकणी कन्फर्मेशनाचो वापर केल्ल्यान मडगांवांतल्या एका भांगराच्या दुकानात 3.5 लाख रुपया परस चड रुपयांचो घोटाळो जाल्ल्याची माहिती मेळ्ळ्या. आरोपीन मडगांवांतल्या एका भांगराच्या दुकानात बनावट NEFT वेव्हाराची पुष्टी दाखयली आनी प्रत्यक्षात पयशे दिना आसतना 3.56 लाख रुपयांची भांगराची सरपळी घेवन भायर सरलो अशें कागाळीत आसा. उपरांत दुकानाचो धनी प्रितम बांदोडकाराक आपली फटवणूक जाल्या हें कळ्ळें आनी तो पुलिसां कडेन गेलो. आरोपी आड FIR दाखल केल्या आनी चवकशी सुरू आसा. मजगतीं गोंयांत वाडपी चोरयांच्या प्रकरणांत वाड जायत आसा. हाका लागून लोकां मदीं भयाचें वातावरण निर्माण जालां. मडगांव पुलिसांनी 15 जूनाक जाल्ले चोरयेंत आरोपी एका चोराक धरून ताब्यांत घेतला. आज चोरी ज्यो आसात ह्यो खूब जायत आसात आनी ह्यो चोरी ह्यो कमी म्हणटा जायना आनी अश्यो चोरी ज्यो आसा ह्यो भांगरा शॉपान बी चड जातात. आनीक गेल्ले म्हयन्याक एक केस जी आसा ही मडगांवचें एक ज्वेलरी शॉप जो आसा हेणें एक कंप्लेन फायली की आपल्या फुडें एक मनीस आयलो आनीक तेणें सरपळ दाखय म्हणल्यो आनी त्यो घेतली आनी पळयत हांव पाकिटां घालून घेवन गेलो आनी हेजो जो फटको आसा हो शॉपवाल्या बसलो. शॉपवाल्यान येवन मडगांव पुलीस स्टेशनार कंप्लेन फायल केली आनी कंप्लेन फायल करतकीर जो मडगांवचो PI जो आसा अरुण देसाय हेणें रोखडीच आपल्या एक टीम काडली आनीक जे CCTV फुटेजीचेर आनीक दुसरे मोबायल लोकेशनाचेर पुणा हांगा वचोन ह्या एक्युजाक तें सद्याक धरून हाडले कडेन आसा आनी तेचे कडच्यान जी सरपळी जी आसा चेन जी आसा आनी लॉकेट आसली ताका ती सद्या रिकवर केले कडेन आसा. आनीक सद्याक तो पुलीस स्टेशनार आसा. सद्या ताका रिमांडाक कांय व्हेलें ना. आज ताका हांगा हाडले कडेन आसा आनी रोखडेच ताका कोर्टाक प्रोड्यूस करतले. दुसरे वटेन जे असले शॉपवाले जे आसात ह्या शॉपवाल्यान सद्याक चतूर रावपाची गरज आसा. कित्याक अशें करून जायती घडणूक ज्यो आसात शॉपाचेर ही वस्त ती वस्त दाखय म्हणप आनीक लास्ट एक वस्त नाच जावप. तरी पूण ह्या मडगांव पुलिसांनी बरें काम केलें. 15 जून 2026 एक चोरी जाल्ली गंगाराम ज्वेलर्सा कडेन. सो तेतूंत कितें जाल्लें की एकल्यान ज्वेलरी शॉपाक भितर सरलो आनी ऑन द प्रिटेक्स्ट ऑफ चेन घेता म्हणून एक चेन थंय काडली आनी पॉकेटां घालून व्हेली. तो गेलो म्हणटकीर आमची कंप्लेन आयली आनी आमी केस रेजिस्टर केली. केस रेजिस्टर करून तेचेर टॅक्निकल सर्वेलन्स घालून तेंचें लोकेशन हें तें करून आमकां बारामती पुणे थंय एक्यूज आमी ट्रेस केलो आनी एलोंग वीथ चेन रेड हँडेड आमी ताका धरलो आनी आमी ताका हाडलो. आनी चेनीचो फूल कॉस्ट आसलो एलोंग वीथ द पेंडंट 1.5 लाख सुमार आसलो. सो आमी तें सगळें रिकवर केलें. एक्युजाकूय धरलो आनी आमी आतां ज्वेलर्साक कॉन्टेक्ट केला ती चेन रिलीज करता. सर ही फॉर्मेलिटी कितें आसा ताका चेन रिलीज करता जाल्यार? चेन रिलीज एक फावटी चेन अटॅच जाली म्हणटकीर कोर्टाची परमिशन घेवपाक पडटा. तेमी कोर्टाक एप्लिकेशन घालपाक पडटा आनी आमी मागीर से दितात आनी तेतून मागीर तेमी रिलीज करून व्हरता. सद्या एक्युजा रिमांड बी घेतला? एक्युजा रिमांड घेतलो ना बिकॉज ऑलरेडी सगळी रिकवरी जाली सगळें जालें. एक्यूज 2 दीस आमचे कडेन नासलो. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी सानिका नागवेकार. बंदखणीची सुरक्षा वाडोवपा खातीर आनी परवानगी नासतना बंदखणीन ड्रोनांचो वापर जावचो न्ही हे खातीर गोंय सरकारान कोलवाळे मध्यवर्ती बंदखणीन नो ड्रोन फ्लाय झोन केला. देखरेख सुदारप, बंदखणीन परिस्थिती सुदारप आनी न्याय वेवस्थेची राखण करपा खातीर हे पावल उबारला. गृह खात्यान अधिकृतपणान कोलवाळे सेंट्रल जेल हो नो ड्रोन झोन म्हूण जाहीर केला. बंदखणींत आनी ताच्या भोंवतणी अनधिकृत ड्रोनांक उडपा पासून आडावपा खातीर हे पावल उबारला. सरकाराच्या म्हणण्या प्रमाण बंदखणीची सुरक्षा वाडोवप, भितर सुवेवस्था दवरप आनी गुन्यांवकारी न्याय वेवस्थेची राखण करप हो हेत आसा. हे अधिसुचोवणेक लागून एकंदर सुरक्षा देखरेख सुदारपाक मजत जातली आनी उच्च सुरक्षा बंदखणी लागीं बेकायदो ड्रोन कारवाय जावपाची शक्यताय उणी जातली अशी आस्त आसा. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार.
तरणाट्या सायली वाणीच्या जबरदस्त पुनरागमनाक लागून यूपी प्रोमोथियन्साक बटरफ्लाय UTT सीझन 7 पयले जैत मेळ्ळे. अहमदाबाद APL पायपर्साक रोमांचक शेवट केलो. निमाणे मॅचीत सायली वाणीन मनिका बत्रा आड अजापीत पुनरागमन केलें. पयली मॅच हारल्या उपरांत आनी निर्णायक मॅचीत 3 मॅच पॉइंट मेळयल्या उपरांत सायलीन सगळ्याक वाटावले आनी उपरांत गोल्डन पॉइंटांचेर जैत मेळोवन यूपी प्रोमेथियन्साक 8-7 अशें जैत मेळोवन दिलें. हाचे आदी रिकॉर्ड वॉल्थर आनी स्वातिका घोषान यूपी खेळांत तिगोवन दवरपाक व्हड वांटो घेतिल्लो. सायलीचो इंडियन प्लेयर ऑफ द टाय तशेंच स्वास्तिक वॉल्टर आनी एड्रियन रासेनफोसे हाका वैयक्तीक पुरस्कार फावो जालो. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकर आनी सानिका नागवेकर. CHM ट्रॉफी 2026 अंडर-19 इंटरस्टेट वन डे सर्तीन गोंयान आपल्या मोहिमेक जैतिवंत सुरवात केल्या. पॉंडिचेरीच्या CHM कॅप ग्राउंड दोनाचेर जाल्ले चड गुण मेळोवपाचे मॅचीन गोंयान पॉंडिचेरीक 6 विकेटींनी हारायलो. पॉंडिचेरीन 47.4 ओव्हरींनी 277 धांवड्यो केल्यो, पूण गोविंदाच्या फुडारपणाखाला गोंयच्या गोलंदाजांनी 4 विकेटी घेतल्यो. 278 धांवड्यांचो फाटलाव करपी गोंयाक विनीत कामत आनी आफ्रीद साब हांचे मदीं 102 धांवड्यांची भागीदारी करून व्हड उर्बा मेळ्ळी. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी भक्तीपय बाळगी.